तुम्ही हांगाचे हे करता आनी बोलवाडचे फक्त तुम्ही तोय लोकांक तुम्ही सपोर्ट कित्याक करता? गोंयांत लेखाक म्हाजो खूब सपोर्ट आसा. आतां तुमी पळयलां ते कशे पद्दतीन खंय ते कितें उतरां म्हणटात त्यामुळे ते कारणान म्हाका काय तेजेर घेवपाचें ना आनी ऑलरेडी तें चालू आहा तुमी जाणा आतां मेजपाचें चालू तेणी मागल्या त्या टिमान एका टायमार तूं तेंच्या बरोबर आसलो आयज कित्याक तेंच्या बरोबर ना एका चिंतूंक जाय तर कित्याक ना तूं काय मागतलो आनी हांव वयतलो तुमी कर म्हाका तशें कांय ना कोणाचें बरें ते म्हाका आपयन आसतना पासून हांव तेंकां हेल्प करतलो तुमकां पयलीं ग्रामसभेक ना तें कितें जालां न्हू पळय जेन्ना मनीस गाय मारता न्हू कितें कितें म्हणटा न्हू म्हाका तशें वचून पडपाचें ना म्हाजो हेल्प तेंकां आहा तें म्हणजे पण येवंक ना हांव त्याक लागून तुमचेच वोटर्स न्हू ते तुमचेच वोटर्स होय म्हाजे वोटार आनी आमची ती बायलां आमची गमले न्हू मातशी तितून कडेन समिशन बरें किंवा पॉलिटीक करता आनी तितून कडेन म्हाका हांव नाकाय आसलो तशें इतलें सांगपाचें म्हणलं पळय मिनिस्टराक आपयताले बोंडवड लेक हे करपाक जिमला येता आपयताले तुमी एका रोहन कावंटर पळय कितें आसता न्हू पळय जेन्ना एप्रोच बरो जाता न्हू तेन्ना कितें जाता करपाक आतां जर फाल्यां जर हांवें एकल्याक आपयला तिगासर कितें कितें ताका म्हणल्यार मागीर कितें जाता ओके तुम्ही म्हणटा की ते लोक समोर तर हे करता तुमच्या हे बरे भाशेन उतर उलयता सगळें जाता तर तुमी रेडी आहा येस सगळें तो बरे भाशेन येयला जाता जाल्यार तुमी ready 100% रेडी येस अजय बाब काल आमी सांताक्रूज MLA जो तुमचो गांवचो MLA ताका सांगता आयकलें की तो तुमकां सपोर्ट दिवपाक या तुमच्या वांगडा उबो रावपाक रेडी आहा पूण ताका मातसो मान जाय म्हणटा मान जाय आनी ताका रिस्पेक्ट जाय म्हणटा तो कितें सांगपाचें तुका ना आता कितें ताका मान जाय म्हणल्यार आरती करून ताका आपोवपाचें आनी फुलां बी मारपाचें ताका कसलो मान जाय तेंच कळना कित्याक सांग हेच्या पयलीं आमचें डेलिगेशन ताका मेळोन तेणीच CM कडेन व्हेलेलें अशें जाल्लें आसा तेजो CMूच ताका हें करना कितें म्हणटा तें हें करना मान दिना आतां आमचें डेलिगेशन जालें तेन्ना असेंब्लीन तो आसलो बट ताका CMन आपोवंक ना 15 तारीख CM हांगा येयलो तेन्नाय मेर्शे येयलो तेन्नाय तेजो कॉन्स्टिट्यूशन ताका आपोवंक ना परत आमी बंगल्यार गेले तेन्नाय ताका आपोवंक ना सो हेजी पार्टी लायकीन अशी जाल्ली आसा तो सामको आल्ललो आसा म्हणून तो खंयच्या खंय कितें स्टेटमेंट दिता म्हणून लागलो की आमी ताका गायो सोवता म्हणून आयज बायलांनी सकाळी ताका चॅलेंज केला जर खंयचे बायलेन गायो दिला आमी खंयच्यान गायो दिला तूं तें सांग खंयचे खंयचे गायो ते पुलीस कंप्लेंट कर आनी खंयचे सेक्शन त्या गायेक लागता पळय ते तशी चॅलेंजूय केल्ली आहा ताका फक्त आमी दिल्लो आसा वोट आमी ताका गायो दिवंक ना आमच्या बायलांनी आमच्या लोकांनी ताका वोट दिल्लो आसा जाल्लें कितें आहा कालूय आमी पळयलें की तो म्हणपाक लागलो की बोंडवाल लेकेच्या वांगडा तो आहा म्हणटा ओपन प्लॅटफॉर्मान तेणी म्हटलां आनी जाय जाल्यार आपूण हेकाय ते TCP मिनिस्टराकूय हाडटा म्हणटा मात तेच गट्स तो हांगा हेका दाखयना तोयार लेकी म्हणटा आपूण रोहन कावंटेच्या वांगडा ताका हाडटा ताका आपूण दाखयता मागीर आतां 3 दीस इन्स्पेक्शन चलता आमी विलेजर्स हे करता तेणी येवंक जालें न्हू तूं पार्टी जायनाका बट एटलिस्ट विजीट कर कटिसी विजीट दी आमकां मेळ हे कितें तरी कर आतां आमकां 30 तारीख आमचें महाआंदोलन आमी करो या मरो आंदोलन जाता फाल्यां लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशनूय जावंक शकता तुवें येवन आमकां कन्विन्स करूंक जालें आतां ताका आपोवपाचें कितें उरलां सो हेज्या हातीन कांयच ना आमी कालूय सांगला आनी आयजूय सांगता आमी ताका सोडून दिला आमच्या आतां एम आहा तो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आहा म्हणून आमी तो करूया मरो आंदोलन 30 तारीख केलेलें आहा पण तो म्हणटा तेणें एक एक्झॅक्ट तेजो कोट करपाक गेलो ताका तो म्हणपाक लागलो कितें आपूण तोयाच्या वांगडा सदां आसा आपूण तोयाक प्रोटेक्ट करतलो कोण म्हाका म्हाज्या वांगडा आसा ना आसा म्हाजे अगेन्स्ट आसा ना आसा म्हणलें तेणें पूण तो तशें आसा जाल्यार तुमकां खंय ना खंय तेजो कॉन्ट्रिब्युशन दिसलें फॉर द हेल्प ऑफ द कांयच कॉन्ट्रिब्युशन कांयच ना आतां एसेंब्लीनूच पळय तूं तो कॉलिंग अटेन्शन घालता मात त्या कॉलिंग अटेन्शन फायदो कोण घेता रोहन गांवटे 50 मिनटाचें भाशण दिता आनी जेन्ना ऑपोजिशन वेल्यान वयता 7 ऑपोजिशन आमदार वेल्यान वयता तेन्ना तो थंय बसता तितून कळटा न्हू तो नांवा पुर्तीक तेणी केल्लें आसा जर तो कटिबद्ध आसा हें करपाक की तोय वाचोवपाक तेणी हो लीड करपाक जालो मुवमेंट तेणी इनिशिएटीव घेवपाक जाय आमकां समजोवंक जाय बाबा तुमी हें कितें म्हणटा तें हें हांगा स्ट्रायक सोडा आपूण तुमकां हें करता आपूण तुमच्या वांगडा रावता आपूण लीड करता हांगा फाल्यांच्यान येवन तेणी बसपाक जाय आयज 31 दीस जाले तूं गायो सोवता म्हणून येयना आमी कितें रिस्पेक्ट कसलो जाय तुका रिस्पेक्ट आनी कसलो जाय हे तुजे वोटर मरे भरला ते काल तुवें आमचो डिसरिस्पेक्ट केला एक्चुअली पळोवंक गेल्यार त्याच प्लॅटफॉर्मार आमी सायडीक आसा तुवें आमची विचारपूस सुद्दां करूंक ना एटलीस्ट तुवें पळोवंक जाय सांगसारूंक जाय बाबा तुमचें कितें जालें तुमी आतां कित्याक काल रिपब्लीक डे तुमी कितें म्हण मॅसेज दिवंक गेल्ले कित्याक तुमकां आडयलें पुलिशेन बाबा फुडलें तुमचो प्लॅन कितें आहा आपूण उलयता CM कडेन जावं फेल जावं मागीर टॉक्स तें डिस्कशन फेल जावं बट तुवें तो करूंक जाय आसलें तेका ती हें ना धमक ना कित्याक आजून तो ते 50 खोकीत आहा पळय ते मेजता म्हणून ताका धमक ना ती करपाक कित्याक तो सांपडलेलो आहा पार्टीन तुमकां कितें मेसेज आहा तुमच्या MLA आनी MLA एकूच मेसेज आहा की आमचे कडेन तुजे कडसून एक्सपेक्टेशन्स कांयच ना येवपाचें जाल्यार तूं पयलींच येतलो आहलो नाल्यार आमी घरा येवन तुका जागोवची नासलें घरा येवन तुवें
हे सुद्दां दाखोवंक ना. आयज श्रीपाद नायक सुद्दां येयलो, ती ZP सुद्दां येयली, तुवें ताकद दाखोवंक ना. इतले वेळ तूं MLA जावन इतले वचून तुजी हिस्ट्री आसून तुवें ती ताकद दाखोवंक ना की भायर वचून. सो आमी आनी तुका आनी कांय हे करिना, तुजी तूं कितें म्हणटा तें अपिलूय करना, रिक्वेस्टूय करना. आमचे आयजसून जसो सरपंचाचो चॅप्टर क्लोज जाला, रोहन कोर्टाचो चॅप्टर क्लोज जाला, आमच्या प्रोटेस्टरांक, आमच्या मोलकारांक रुदलपाचो आनी MLAचो चॅप्टर क्लोज. आमचो एकूच एम आसा CM प्रमोद सावंत आनी BJP गव्हर्मेंट हेका आमी पांया कडेन हाडटले 30 तारीख आनी हो प्रोजेक्ट दोनूय प्रोजेक्ट स्क्रॅप करून घेतले. Please like, share, subscribe to Alert Goans.